गोंयच्या सरकारान एक न्यू रुल्स ड्राफ्ट नोटिफिकेशन नोटिफाय केल्लें 9 ऑक्टोबर 2025 गझेटाचेर आनी तेजें नांव कितें द गोवा जिओ स्पेशल नॉलेज बेस्ड लँड सर्वे ऑफ अर्बन हॅबिटेशन रुल्स 2025. आतां हे रुल्सा प्रमाणे सरकाराक पावर आहा सर्वे डिपार्टमेंटाक डायरेक्शन दिवपाक एक सर्वे करपाक ते सगळे अपलोड करपाक डिजिटल रेकॉर्ड म्हूण करपाक. हेजें केलें म्हूण म्हाका कसलें ऑब्जेक्शन ना. म्हूण हो कायदो रुल्स हाडटात ते कितकोन ही फाटल्या दाराची मांडणी लोकांचे बाटां खावपाक लोकांचे बाटां चोरपाक आनी दोळे मारले लोकांचे घरांचे आनी जमीन आहात ते शेतां न्ही ते कितकोन ते चोरूंक भोंवतात चवकशी करपाक हांव तुमकां दाखयतलो. पयले रूल 3 आहा तो म्हणटा एक नोटीस काडटली म्हूण सरकार डायरेक्ट करतलो तेन्ना तो डायरेक्टर ऑफ लँड सर्वे आहा तो तेका डायरेक्शन दितले आतां एक नोटीस काड म्हूण. आतां सगळे लोकांक गांवांत रावतात ते शहरांत रावतात ते सिटीन रावतात ते तांकां सांगपाक ही सर्वे करूं येतात म्हूण आनी कोणाक आपोवपाक हावज ओनर्स मॉर्टगेजीस residents out of India and other persons having interest in the lands to be surveyed to give all information to the survey officers appointed for the purpose and to ensure that the lands are measured and rights recorded correctly. आत पळोवया हावज ओनर म्हणला मॉर्टगेजी म्हणल्यार तुका मॉर्टगेज पासून आहा जाल्यार रेजिडेंट्स आउट ऑफ इंडिया and other persons having interest in lands to be surveyed. केसो इंट्रस्ट इन द लँड अदर पर्सन म्हणलो कितें तूं चोऱ्यान बसून आहा तुगे एन्क्रोचमेंट आसा कित्याक तेंय दाखयता एन्क्रोचमेंटा पासून करपा आहा थिंगा. आनी मागीर 2 वस्तू आहा थिंगा टू गीव ऑल इन्फॉर्मेशन टू एन्श्युअर दॅट द लँड्स आर मेजर्ड म्हणल्यार झोक घेवपाचें नो प्रॉब्लम आनी रायट्स आर रेकॉर्डेड करेक्टली. रायट्स आर रेकॉर्डेड करेक्टली म्हणलें तुगे रायट कसलो आहा म्हणल्यार आतां 2 भावाचे जाल्यार आनी तुगे नाते आहात जाल्यार सगळ्यांचें नांव हाडूंक पडटलें हिंगा विसर नाका हें सगळ्यांचें करूंक पडटलें. आतां सर्वे ऑपरेशन करतात तेन्ना ही आतां म्हाका शॉक आयली. ती सर्वे करतले आनी ते रेकॉर्ड करतले ऑन अ GIS पोर्टल ऑफ हें आयक मातशें MPSEDC. तुमी जाणा हें कितें ब्रॅकेटां म्हणलां मध्य प्रदेश स्टेट इलेक्ट्रॉनीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन. आमगे गोवा इलेक्ट्रॉनीक कॉर्पोरेशनाचें कितें जालें आमचे गोंयच्या सरकाराचें वेबसायट ना आमचे गोंय सरकाराचें तूं मध्य प्रदेशाक कितें दिता. हे डेटा ते दुसरे कॉर्पोरेशन सरकार पासून मध्य प्रदेश सरकारागे हाती आसतले सगळे डेटा तेंगे करतले त्या लोकांनी मॅन्युपुलेट करूंक जातले त्या लोकांक दुसऱ्यांक दिवपाक मेळटले ते लोक पासून विकतले दुसऱ्यांक. हांव कित्याक म्हणटा विकतात तुमी जाणात आयज आमकां स्पॅम कॉल येतात स्पॅम मॅसेज येतात स्पॅम वॉट्सॅप येता आनी फेक कॉल येता कित्याक आमचे डेटा दुसरे लोकांक विकतात आमगे नंबर दितात लोकांक आनी ते मागीर फेक कॉल आनी स्पॅम कॉल थर्ड पार्टी चोरयाक पासून ते कॉल येतात ते आमकां डिजिटल अरेस्ट म्हणटात नाजाल्यार कोणाक हें करपाक सगळें डिजिटल पिशपण करपाक तूं जाणा सगळें कितें चलता. एश कोन्न तूं आतां मध्य प्रदेशाक दिता. मध्य प्रदेश सरकार न्ही कॉर्पोरेशन मध्य प्रदेश स्टेट इलेक्ट्रॉनीक डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तेंगे रेकॉर्डान दवरपाक गोंयचे सरकार इतलो इनकॉम्पिटंट आसा. गोंयच्या सरकारान वेबसायट करूंक जायना गोंयच्या सरकारान आमचे कितें डेटाबेस रेडी करूंक जायना तूं कित्याक तेंगे हिंग दिता.
ही गोंयचे सरकार हांव सांगता तुमकां ही भोंवता आमची गोंयची भाटां आनी जमीन आनी घरां विकपाक दुसऱ्या लोकांक विकपाक चलतात आनी बेगीन करूंक सोदतात ते 2027 इश्ट न्ही पयले करूंक सोदतात काबार करूंक सोदता गोंयान आतां पळय inquiry officer shall send a list of unoccupied vacant plots land parcels which are not claimed by any person to the collector तुवें नांव घायल ना जाल्यार मागीर तुगे बाटाचें तें लिस्ट वयतलें कलेक्टराक आतां कलेक्टर कितें करतलो तो पावता तेन्ना ऑन रिसीट ऑफ सच लिस्ट टेक appropriate action under the Goa Escheat Forfeiture and Bona Vacancia Act 2024 होच कायदो हांवें म्हणलेलें असेंब्लीन हो लँड ग्रॅबिंग कायदो म्हूण आतां फाटली दार देखून हांवें म्हणलें फाटल्या दारान आमची भाटां जमीन घरां चोरूंक सोदतात हिंगा पडय आतां हें लिस्ट त्या कायद्या पासत धाडटले कलेक्टराक आनी ते कलेक्टर मागीर तेजेर एक्शन घेतलो तुगे भाटां सगळ्या जमीन घरां खावपाक चोरपाक आतां हें सगळें आहा आनी तिसरें इम्पॉर्टंट कितें दाखयता तुमकां प्रोसिजर सगळें दाखयलां तेजें हांव सगळें वाचना म्हण इम्पॉर्टंट तें हांव वाचूं वयता आतां पब्लीक नोटीस आहा ती पब्लीक नोटीस लोकांक सांगूं वयता की आमी आतां सर्वे करूं येतात आतां तूं सर्वे सांगता तुगे जोक घेवपाक लँड्स आर मेजर्ड म्हणलें जोक घेवपाक आनी रायट्स रेकॉर्डेड अकॉर्डिंगली करेक्टली म्हणलो कोणाचे रायट आहा तो तुगे ओनरशीप को ओनरशीप तुगे कसले आहा ते रायट आहा ते भाटांनी तेजे रेकॉर्ड करतले आतां फॉर्म 1 म्हूण आहा तेंचो तो म्हणटा ऑल इनहॅबिटंट्स इन द विलेज टावन सिटी ऑफ आतां म्हणटाले फॉरेन पासून आहात ते म्हूण फकत इनहॅबिटंट्स गांवान आहा ते सिटीन आहा शहरान आहात ते are hereby informed that the government by its order number so and so directed under section 56 of the Goa Land Revenue Code the survey of lands at other than those ordinarily for purpose of agriculture only other than those used ordinarily for purpose of agriculture only agriculture bata कित्याक काडला कित्याक शेताक वालोर ना शेतान टेनंट आसात एन टेनंटाचे जमीन विकूं जायना म्हणून ते भायर दवरतात तूं एक सायडीन सांगता हांव सगळे जमिनीचे जोक घेवपाक सोदतात शेतां कित्याक भायर दवरले म्हणलो तुगे दोडे आसात फ्री होल्ड लँड घरां आनी लँडेड प्रॉपर्टी म्हणटात ते म्हणलो हे लोकांचे आयडेंटिफाय करून तूं तुमगे फ्रेंडांक विकूं सोदतात म्हणलो गोंयकाराचे जमीन घरान भाटान चोरून फुकट एक प्रोसिजर काडले दाखोवपाक ऑक्शन कोत्तात म्हूण आमी आमकां भायर पडटले आनी तुमगे फ्रेंडाक दितले एस कोन आमचे BJP सरकार हें कायदो हाडूं सोदतात गोंय काबार करपाक तुमी जाणात जागे जायात तुमचे सगळे डॉक्युमेंट कितें आहात तें दाखयात तुमी डॉक्युमेंट ना जाल्यार तुमी रावतात म्हूण तें दाखयात नाल्यार तुमी सामके रस्त्यार पडटले आनी मागीर तुमगे एक दिसा ऑर्डर येतली तुका भायर सर म्हूण घरांतले देखून हांव मातशें तुमकां वॉर्निंग दिता हांव सांगता तुमकां असले डेंजरस कायदो हाडटात ते तुका आनी म्हाका काबार करपाक हांव म्हजें भंय कितें एटलिस्ट आमकां स्ट्रेंथ आहा आमकां डॉक्युमेंट्स आसा बारीक मनशांचो केसो डॉक्युमेंट आसतले बारीक गरीब लोकांक कितें आसतलें डॉक्युमेंट हाडपाक काबार जातले ते आनी मागीर व्हडले बिल्डर येतले डेव्हलपमेंट करूंक सोदतले मागीर बारीक कितें तुका खूश करपाक एक इजमॉल अशें तूं बेगर असो इजमॉल म्हणटात ते इजमॉल अशें कितें उडयतले तुगे तोंडान तुका बंद करपाक तुका धाडवपाक सांगतले तूं हें घे नाल्यार तुका काटले आनी मागीर आमगे लोकांक सामके भायर उडयन काबार करतले हें आयक हांव कितें म्हणटा कित्याक तूं पळय हांव सांगता त्या कायद्यांनी हें फुडें आमचे गोंयची परिस्थिती कितें जातलें तुमकां कळटलें